Predicea Bababunano, Yamisocha Bolidanan Ami, Valent Carvelo, Aja Intesa Paswat Magtelia, Magong Laita Bori Bolaiki, Intesa Motin Dorun, आणि आमची इंतेसवा या वेदी मुखार घालून या मिसच्या बलिदानांक सुरवात आमी दिवया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. देवाचेर पातयेवन रावन आमकां सोंसणीकाय गरजेची. भाग्यवंत जुजेन आपल्या जिवितांत सोंसणीकाय आपणायली. विचलल्या काळार देवाची येवजण आसली, पूण जुजेन ती जाणा जावन केन्नाच चिंतूंक ना. जेजूक जल्माक हाडूंक पासून सुवात मेळो नासली तेन्ना देवाची येवजण शार्ती पावून खूब सोंसणीकाय दाखयली. हेंच मनांत दवरून आयज आमी भाग्यवंत जुजे सोंसणीकायेचो आरसो ह्या विशयाचेर नियाळ करता. ह्या मिसांत वांटो घेतना देवाचेरूच पातयेवन आमी जिवंक देवाचो आदार आमकां मागुया. आणि सुरवातीचें उतरां आमच्या मनांत धरून आमच्या काळजा मनाची तयारी करुया. फावो ते परी आमी सच्या बलिदानांत वांटो घेवंक. पातकांची दूख धरून सगळीं बरोबर म्हणया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा म्हणिनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तनान सारून वायटा धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. ह्या बसत भाग्य सदांच सांगपार मारे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भणिनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sonia
उरातुया. कोणवाल्या बापा, पातकांच्या तोंडान पडून गुलाम जाल्ल्या आमकां तुज्या चाकरांक तुज्या पुताचे काल्तिकाये वरवीं उबारून तुवें तुजीं भुरगीं केलीं आनी आमचीं काळजां सर्गीच्या संतोशान भरलीं. तोरो संतोश सदांच आमच्या काळजांनी सांबाळून सासणाच्या संतोशाक आमकां पावय. आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजभट चलयता सासणाच्या सासणांक. Amen. दोन दुधांच्या इतिहासावेले वाचप. इसेवाक विद्यापीठ दिवूंक सुरू केले तेन्ना जोडी मोडी शिपडलो तो गांवांतलो लोक फेनिक्सेक, सिप्रुसाक आनी आंतोकेक पर्यंत पावलो. पूण जुदेवा भायर आनी कोणाकूच ती देवाचे उतर परगटी नासली. पूण तांतली थोडीं जाणां सिप्रुसाच्या आनी सिरेनाच्या गांवची ती आंतोकेक गेल्लीं आनी थंय ग्रीक लोकांकूय सुम्या जेजूचें शुभ वर्तमान परगटूंक तांणी सुरू केलें. सुम्याक तांकां आदार दिलो आनी जायतीं जाणां भावाक धरून सुम्याशी परतलीं. ही खबर जेरुसलेमाचे पवित्र सभेच्या कानार पडली आनी तांणी बार्नबासाक आंतोकेक धाडलो. थंय पावतच देवाचें देणें पळोवन तो खुशाल जालो आनी सुम्याक विस्वाशी रावूंक तांणी तांकां उर्बा दिली. कित्याक तो एक बरो आनी पवित्र आत्म्यान आनी भावार्थान भरलेलो मनीस आसलो आनी सुम्याचो पाटलाव करतल्यांची संख्या जायती सोडली. उपरांत बार्नबास पावलूक सोदूंक तार्सुसाक गेलो आनी तो मेल्या उपरांत ताणें ताका आंतयोकेक हाडलो. एक आख्खें वरस थंयचे पवित्र सभेन ते जियेले आनी पुष्कळ लोकांक तांणी शिकवण दिली. आंतयोकेक शिसांक पयलेच फावटी क्रिस्तांव म्हूण नांव पडलें. देवाचें उतर हें. देवाचें वडोवकार. आमचो सगळ्यांचो जबाब जावन दी. समेज लोकांनो देवाक वाखाणा. सगळीं म्हणुया. समेज लोकांनो देवाक वाखाणा. पवित्र पर्वतार जें शार बांदलां तें सर्वेस्पराच्या मोगाचें. जाकोबाच्या सगळ्या शारां नगरां परस शिवनाच्या दारवंट्याची तो चड आपुरबाय करता. तुजे गोडविके विशीं जायते ताणें सांगून दवरलां. देवाच्या शारा जाबाब समेज लोकांनो देवाक वाखाणा. म्हाका ओळखून बसतल्या मदें राहाब आनी बाबिलोन हांव लेखतलो. तशेंच फिलिस्तिया, थीव आनी इथियोपिया ह्या शारांत जल्मल्ल्याक म्हूण लोक अळकतलो. पूण शियोनाक सगळीं माता म्हणटलीं. कित्याक आसात तितलीं शारां तिचीं बाळां. ताणेंच भोव व्हडल्या देवान शिवो शार तीर करून दवरला. जाबाब समेज लोकांनो देवाक वाखाणा. पोरसाचे पोतेर सर्वेस्पर अशें बरयता. ओमकी ओमकी पोरसा ह्या शाराक जल्मल्ली आनी ताचे राजकुंवर नाचून गावून थंय भितर सरतले. म्हणून तुज्या गोपान सगळ्यांक पिकाण. जाबाब समेज लोकांनो देवाक वाखाणा. सगळीं उबी रावया. Sorvespora, sorvespora, sorvespora Jesu. Sorvespora, sorvespora, sorvespora Jesu.
म्हजो ताडो आयकतात आनी हांव तांकां ओळखतां आनी ती म्हजो फाटलाव करतात. Salves fora, salves fora, salves fora, Jesu. Salves fora, salves fora, salves fora, Jesu. सोर्बेस पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसूं. क्रिस्ताचो जोल्म असो जालो. ताच्या आवय मारयेक आनी जुजेक लग्नाचें उतर जाल्लें. पूण ती एकठांय जिवोवच्या आदींच पवित्र आत्म्याच्या पोदवेन ती गोरबेस्त आसा म्हूण गमून आयलें. तिचो पती जुजे दोरवंत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उगोवंक ताका खुशी नासली. देखून तिका गुप्ती सोडून दिवंक तो येवजितालो. अशें करून ताणें थाराव घेतलो तेन्ना हांव चिंतूच ताका स्वप्नान सोर्बेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो. देवदूतान सांगलें, जुजे दाविदाच्या पुता, मारयेक तुजी पोतीन करून घेवंक भियो नाका, कित्याक तिच्या कुसव्यांत गोरब आसा तो पवित्र आत्म्याच्या पोदवेन संभोवला. ती एका पुताक जोल्म दितली आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दितलोय, कित्याक आपले पोरजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो तो तोच. सोर्बेस्परान प्रवाद्या वरवीं अशें सांगलोलें, पळयात एक आंकवार चेडूं गोरबेस्त जातलें आनी तें एका पुताक जोल्म दितलें आनी ताका इमॅन्युएल म्हणजे आमचे सोबें देव अशें नांव घालतलीं. हें उतर पाळून येवचे खातीर हें सगलें घडलें. न्हिदेंतलो उठून देवदूताच्या हुकुमा प्रमाणे जुजेन केलें आनी तिका आपली पोतीन करून घेतली. आनी तिणें आपल्या पुताक जोल्म दिसोर ताणें तिचे लागीं एक बोट करूंक ना आनी बालकाक ताणें जेजू म्हूण नांव दिलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमानी. म्हाकानी तुका क्रिस्त. प्रितीच्या बाबा भयणानो, आयचो विशय एकदम बरो आसा. तो जावन आसा सोंसणीकाय. आमचो बाग्योन जुजे सोंसणीकायेचो आसरो. सेंट जोझफ द मिरर ऑफ पेशन्स. एकलो तरणाटो एका पाद्री लागीं वयता आनी म्हणटा, फादर, म्हाका राग रोकडोच येता, म्हज्या पासत मागणें कर, कितें तरी 2 उतरां सांग. आनी हो पाद्री, हो भुरगो ताचो इश्ट आसलो, म्हणटच हो पाद्री अशें म्हणटा, दिमी घाल, हांव मागणें करता. आनी तरणाटो भुरगो दिमी घालता आनी पाद्री मागणें करता, सायबा, हाचेर जायते प्रॉब्लम धाड. सकाळीं प्रॉब्लम धाड, दनपारां प्रॉब्लम धाड, सांजे प्रॉब्लम धाड. आनी हो भुरगो म्हणटा, फादर, प्रॉब्लम न्हू, म्हाका पाशियेंस जाय, म्हाका सोंसणीकाय जाय. आनी तो पाद्री म्हणटा, पुता म्हज्या, जिवितान प्रॉब्लम येयले म्हणटोच, जिवितान त्रास येयले म्हणटोच, जिवितान कोश्ट येयले म्हणटोच पाशियेंस कितें, सोंसणीकाय कितें तें कळोन येता. म्हणजे जिवितान तर त्रास ना, सोंसणीकाय ना. वी लर्न थ्रू बिटर एक्सपिरियन्स इन लायफ. अशें तो पाद्री ताका सांगोंक सोदतालो. म्हणटोच सोंसणीकाय म्हणजे कितें? वॉट इज पेशन्स? पाशियेंस म्हणजे कितें? सगल्यांक आमकां ह्या संवसारान जियेतल्यांक राग येता, वय ना. आनी जायते फावटी आमी म्हणटा, म्हजें पाशियेंस म्हाका चुकता. आनी आमी मागणें करता, सायबा, म्हाका पाशियेंस दी. थोडीं जाणां चाई लायतात आनी आमच्या तोंडांतलीं उतरां काडटात. आनी आमी म्हणटात, नाकाक धरल्यार जीब उक्ती जाता, तोंड उक्तें जाता. म्हणटच पाशियेंस म्हणजे कितें? इंग्लीश भाशेन सोंसणीकाय पाशियेंस म्हणजे सेल्फ रिस्ट्रेन, म्हणजे कंट्रोल करून आपल्याक.
केन्ना कंट्रोल करूंक जेन्ना दुसरो तुका प्रोवोक करता उंचोवन घालता चाडोवन घालता तेन्ना सायकोलॉजिस्ट म्हणटा एक उतर उलोवच्या आदीं 10 नंबर वाच वा 10 नंबर मेज म्हणजे बी स्लो टू रिप्लाय बी स्लो टू रिएक्ट ताका म्हणटात सेल्फ रिस्ट्रेंट वा सेल्फ कंट्रोल आनी ह्या संवसारांत आमी आमचें जिवीत जियेत आसतना जायत्यो घडण्यो आमच्या जिवितांत घडटा जायतीं उतरां आमच्या कानार पडटा जावं आवय बापायक भुरग्यांची उतरां जावं बायलेक घरकाराची उतरां वो घरकाराक बायलेची उतरां वो घरांत शांती आसत जाल्यार शेजाऱ्याची उतरां वो शेजाऱ्यान शांती आसत जाल्यार वाड्याल्लीं उतरां वयता थिंगासर कितें ना कितें पडटा आनी आमचें पाशयें चुकता जायते फावटी पाशयेंस म्हणजे दी एबिलिटी टू एक्सेप्ट डिले बस डिले जाली वो टिकेट्स हाडली वो आनी कितें ट्रॅवल प्लॅनिंग केल्लें तें हाडलें वो तूं रावता आनी कोण येवपाचो आहा लेट येयलो योर एबिलिटी टू एक्सेप्ट डिले विदाउट रिएक्टींग रिएक्शन दाखयनासतना ताका म्हणटात पाशियस वो ना जाल्यार आमी म्हणटा वी एक्सपेक्ट समथींग आमच्या जिवितांत एक्सपेक्टेशन आहा बाबा अशें घडोंक जाय अशें जावंक जाय जायते फावटी जायना आनी जायना पळय तेन्ना वेन वी आर डिसअपॉयंटेड इन आर एक्सपेक्टेशन्स टू एक्सेप्ट इट ग्रेशियसली इज पेशन्स आनी एक ऑथर एक बरें डेफिनेशन दिता सोंसणीकाय म्हणजे कितें पेशन्स म्हणजे कितें बरें डेफिनेशन इट इज द काम endurance based on the certain knowledge that God is in control. आमकां थोडे फावट सोजमना बाबा आमच्या जिवितांत प्रॉब्लेम कित्याक त्रास कित्याक हांव बेश्टोच रागार कित्याक जाता तो लोक म्हाका अशें कित्याक करता हांव रिएक्ट कित्याक जाता वी डोंट अंडरस्टँड पाशियस म्हणजे म्हाका सोजमना पूण देवाक सोजमता गॉड इज इन कंट्रोल ताकाच लागून स्तोत्रांत बरयलेलें आसा साम नंबर 46:10 साम नंबर 46:10 बी स्टील अँड नो दॅट आय एम गॉड सुस्मिकाय धरात पाशियेस काडात आनी जाणो जायात हांव जावन आसा सर्वेस्पोर देव म्हणजे म्हज्या जिवितांत सगळें वायट आसत सगळें प्रॉब्लेम जायत सगळे त्रास जायत पूण म्हाका खात्री आसा देव जाणा आनी देव म्हज्या जिवितांत बरेपण हाडटलो तो जावन आसा भावार्थ सो दॅट इज पेशन्स प्रितीच्या बाबडेनो आमकां मनशांक सोंसणीकाय कित्याक आगोड लागता वाय इज पेशन्स सो डिफिकल्ट कित्याक लागून पयल्या सुवातेर आमच्या सोयंबांतूच आमकां पाशियेस ना उदाहरण एक एग्जाम्पल जेन्ना भुरगें ह्या संवसारांत जल्माक येता बेडीर आसा ते खावणीन आसा आनी मागीर ताजो डायपर ऑफ पॅम्पर भिजलो वेट जालो मुतोंक जालें म्हणटच बेबी कितें करता म्हजी माय टायर्ड आसा म्हजी मामी न्हिदल्या ती उठ्ठोच म्हजो डायपर चेंज करतली हांव गी रावतलें अशें बेबी म्हणटा ना बेबी रडोंक लागता बायक पाशियेस ना पॅम्पर वेट जाला आतांच चेंज करूंक जाय तूं टायर्ड जावं तूं कितें जावं तूं यो आनी चेंज कर नाल्यार हांव रडत रावता म्हणजे आमच्या सोयंबांतूच पाशियेस ना सो पेशन्स इज डिफिकल्ट बिकॉज इट गोज अगेन्स्ट आवर नेचर सो दॅट्स द रिजन वी गेट एंग्री दुसरें कारण जावन आसा आमकां पाशियेस वा सोंसणीकाय एकदम आगोड कित्याक जायत्या जाणांक आमकां गौर सुबेज वेदर इज प्रायड अँड सेल्फिशनेस impatience come in ज्या मनशाक गौर सुबेज आसा वो सेल्फिशनेस आपस्वार्थीपण सुबेज आसा म्हणजे तो आपल्यान चिंता आपल्याक जाय तशें जावंक जाय आनी आपल्याक जाय तशें जायना जाल्यार मागीर राग येता फुर्र जाता सो इट्स बिकॉज ऑफ अ प्रायड बिकॉज ऑफ अ सेल्फिशनेस एंड अ सेल्फिश वे ऑफ थिंकिंग we lose patience
and patience becomes difficult for us to practice. हे दुसरें कारण. तिसरें कारण जावन आसा हो आयचो संवसार सारको फास्ट संवसार वैभव ना. आतां आमी व्हिडिओ रेकॉर्डिंग करता. आय डोंट नो वेदर इट इज लायव्ह. तें लायव्ह आसत जाल्यार आनी इंटरनेट सारकें चलना जाल्यार राग येता. इंटरनेट कित्याक चलना? फास्ट कित्याक ना? वैभव ना. रस्त्यार वसात, गाडी चलोवयात, मोटोर चलोवयात, सिग्नल पडलें तें ग्रीन जावंकूच ना, ऑरेंज जाता थिंगा आहा स्टार्ट. आनी जरी तर तुजी गाडी बंद पडली 2 सेकंदाक तूं स्टार्ट करता म्हणून फाटल्यान पेपे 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 करून हॉर्न मारीत रावता. वैभव ना. कित्याक? पाशियेंस ना. 2 सेकंदाचें आमकां पाशियेंस ना. म्हणजे ह्या संवसारान आमकां जाय जिवीत सगळें फास्ट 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 वैभव ना. सो बिकॉज ऑफ दीस मॉडर्न कल्चर ऑफ एवरीथींग इन्स्टंट, ATMान गेले कार्ड गेल्ले पयशे जाय, राबोंक जायना, टायम ना. आवन कित्याक आहा? पाशियेंस ना म्हणून आवन इन्व्हेंट केलां. कुकिंग करूंक रांदून कोणाक टायम आहा? आवन ओपन केलें, घातलें, गरम केलें, 2 मिनटांनी रेडी. That is the problem. So, contrary to our modern thought, आमच्या आदल्या गोंयांत बरें लायफ सुशेगाद आसलें. लायफ सुशेगाद आसलें. सकाळस सोंसणीकायेन, समजीकायेन, पाशियेंस घेवन जिवीत आमचें आसलें. आतां ना. वैभव ना. तिसरें म्हणटा तें वो चवथें म्हणटा तें जायते पावटी थोडे जाण म्हणटा म्हाका पाशियेंस ना पूण हांव सगळीं कामां करून घेता. आय हॅव नो पेशन्स बट आय डू ऑल द वर्क. थोडे सजमतात हें बरें म्हूण ऑर हो वर्च्यू म्हूण न्हू. आयज आमी बाग्योन जोझफाक बाग्योन जुझे ही नोयना करता आसतना ताच्या जिवितान आमी सोंसणीकाय पळयता. बायबलांत चड बरयलेलें ना. बायबलांत चड बरयलेलें ना. पूण थोड्यो वस्तू आमकां कळोन येता. नवो कोरार बाग्योन पावलूची चीट बरय जाल्यार Galatians chapter 5 verses 22 and 23. Galatians chapter 5 verses 22 and 23. थिंगासर आमकां पवित्र आत्म्याची फळां, फ्रुट्स ऑफ द होली स्पिरीट कोण सांगतलो? पयलें कितें? फ्रुट्स ऑफ द होली स्पिरीट. फ्रुट्स ऑफ द होली स्पिरीट, पवित्र आत्म्याची फळां. पयलें फळ कितें? दुसरें, तिसरें, कितलीं आहा फळां? कांय खबर ना. येयली मिसाक, बांग गरम केलें, गेलीं घरा. एकानान गेलें, एकानान भायर. वैभव ना. वर्साचीं वर्सां मिसां येतात, दोतोनूय करतात, कांय खबर ना. आमकां तर पवित्र आत्म्याची फळां कितें ती खबर ना. जिवितान कितें दाखयतली? पवित्राची फळां पयलो म्हणटा तो मोग, दुसरो म्हणटा ती खुशालकाय, तिसरी म्हणटा ती शांती. बायबलान कितें बरयलां, पवित्र आत्म्याचें कितें बरयलां तें आमकां कांयच माहिती ना, नॉलेज ना. जिवितान आनी क्रिस्तांवपण दिश्टी पडटा ना. म्हणटूच पयलीं 3 फळां जावन आसा आमचो स्वभाव, आमचो एटिट्यूड देवा थंय. आनीक 3 फळां आसा तो आमचो एटिट्यूड, आमचो स्वभाव दुसऱ्या थंय. चवथें फळ, पवित्र आत्म्याचें फळ, फ्रूट ऑफ द होली स्पिरीट जावन आसा पाशियेंस, सोंसणीकाय. द 4th fruit of the Holy Spirit. आनी सांत जुझाच्या जिवितान आमी पळयता बाग्योन जुझाक कितलीं सपनां पडलीं? उगड आसा? बाग्योन जुझाक कितलीं सपनां पडलीं? हाऊ मेनी ड्रीम्स डीड ही हॅव? बायबल वाचतात तुमी? केन्ना तरी वाचतात? ओपन करतात केन्ना तरी? एक क्रिस्तांव बायबल तर ओपन करना इज युजलेस. इज युजलेस, प्रॅक्टिकली युजलेस. म्हणटा बायबल ओपन करूंक जाय. पयलें सोपोन पडटा, आंच बडवो येता, जुझेक सांगता आंकवार मारिया गोरबेस आसा पवित्र आत्म्याच्या बोळा. पयलें सोपोन ताणें न्यूज मेळलो तेन्ना, कानार उतरां पडलीं तेन्ना
ताची फियांसी आंकवार मारिया प्रेग्नंट आसा गोरबेस आसा राग दाखयला आबूज जाडा उचांबळे केल्या ना पाशियेंस दाखयलें सोंसणीकाय दाखयली ही वॉज नॉट क्विक टू रिएक्ट ही वॉज नॉट क्विक टू रिएक्ट तो कंट्रोल करता आपली उतरां आपल्यो कोरण्यो आपले एक्शन्स कंट्रोल करता आनी कंट्रोल करून न्हिदोंक गेलो तेन्ना स्वप्नान आज गोडवो एके भाशेन ताका सांगता दुसरें सोपोन जेजूक बाळका जेजूक घेता आनी पयस देसान वेता खंयचो देस तो खंयचो देस तो तें खबर ती खबर खंय अमेरिकाक गेलो गोंया पावलो खंय गेलो दुसरें सोपोन इजिप्ताक वयता दुसऱ्या स्वप्नाक इजिप्ताक वचोन कितले त्रास कितले प्रॉब्लम कितले पाशियेंस जाय पयशे ना दुडू ना फामील ना कोण ना कितले ट्रॅव्हलिंग परदेसान जिवीत कशें जातलें कितले हुस्के तरी बायबलार खंयसरूच बरोवंक ना जुजेक राग गेलो जुजेन देवाचें शीण केलो नॉट गिवन तिसरें सोपोन खंयचें आंच बुडवो येता आनी जुजेक सांगता आतां पोत्तून तूं इस्रायलाक वच हेरोद पातशाय मेलो वच आनी पोत्तून जर्नी ट्रॅव्हलिंग यात्र पोत्तून तो इस्रायलाक येता तिसरें सोपोन इस्रायलाक वाटेक आसतना आनीक सोपोन पडटा तूं जेरुजलेक वचोन काय नाजारेत वच चवथें सोपोन कितलें पाशियेंस देव जुजेचे प्लॅन चेंज करीत आहा कितलें पाशियेंस कितली सोंसणीकाय ह्या भाग्योन जुजेच्या जिवितान आमकां देखून येता प्रितीच्या बाबडीनो जुजेच्या भाशेन आमी सोंसणीकायची मनशां जातलीं पाशियेंसाची मनशां जातलीं जाल्यार कितें करूंक जाय वॉट शूड वी डू इन ऑर्डर टू कल्टिवेट द वर्च्यू ऑफ पेशन्स पयल्या सुवातेर जेजू म्हणटा जॉन 15:5 चॅप्टर 15 वर्स 5 म्हजेशी रावात एबायड इन मी म्हजेशी रावात म्हणजे मागणें करात मागण्याचो मनीस सोंसणीकायचो मनीस वर्शीप अँड एडो द लॉर्ड एडोरेशन करात देवाक बोजात दिस इज इम्पॉर्टंट टू कल्टिवेट द वर्च्यू ऑफ पेशन्स एबायड इन गॉड पयले सुवातेर जितलें तुज्या जिवितान मागणें भितर सोदता जितलें तूं देवाचें उतर वाचता तुजें मन बदलता यू कॅन एक्सेप्ट लायफ एज इट इज दुसऱ्या सुवातेर स्लो डावन आमच्या गोंयांत काय बरी स्टील आली सुशेगाद स्लो डावन सगळें फास्ट सकाळीं उठलो हिंगा जालो दनपारां गेलो थिंगा जालो सांजे थिंगा रातीक हिंगा हें फंक्शन तें फंक्शन हो प्रोग्राम तो प्रोग्राम हें काम तें काम स्लो डावन मातशें जिवाक शांतीकाय घे ताकाच लागून देवान एक दीस रचला साबत म्हणून आयतार संडे कित्याक रेस्ट घेवपाक आयताराचें काम केलें आनी आयताराचोय दीस बिजी उरलो जाल्यार मनशाच्या मनाक रेस्ट ना जाल्यार फुर्र जाता सोंसणीकाय पाशें चुकता ताकाच लागून दुसरी वस्त म्हणटा ती जिवितान आमी मातशी स्लो जावंक जाय आनी खरेंच हें पॅन्डेमीक जालां कोरोना व्हायरस येयला आनी आमच्या जिविताक एके भाशेन ब्रेक मारलेले आसा म्हणजे आमकां सुबेज टायम मेवला आमच्या फॅमिली सांगाता भुरग्यां सांगाता बायले घरकारां सांगाता घरान रावून स्लो डावन तिसरें ओवरलूक द लिटल फ्रस्ट्रेशन्स ऑफ लायफ तूं कितलोय व्हडलो जावं कितलोय गिरेस्त जावं केद्याय व्हडलें तुजें पोजिशन तूं पाद्री जावं माद्री जावं काजारी जावं सिंगल जावं सगळ्याच्या जिवितान थोडे थोडे बारीक बारीक प्रॉब्लम आसाच थोडी फ्रस्ट्रेशन निराशीपण भितर सोदताच असलें घडटा आसतना आमी जायते फावटी दोळे धांपूंक जाय क्लोज युअर आयज इग्नोर सगळें आमच्या जिवितान घडटा ताका आमी रिएक्ट जावपाची गरज ना जबाब दिवपाची गरज ना थोडे फावट उगीच रावात दोळे धांकात आनी प्रिटेंड एज इफ नथींग हॅज हॅपन दॅट ऑल्सो वर्क्स अँड फायनली आमी आमच्या जिवितान निराशीपण येता तेन्ना
जायते पावटी सिकनस येता, भलायकी बिगडटा, थोडीं जाणां मरोंक पावता, थोड्यांचे प्रॉब्लम, एक प्रॉब्लम सुटावो जालो दुसरो स्टार्ट जाता, दुसरो सुटावो जालो तिसरो स्टार्ट जाता. थोड्यांचे सिकनस पळय आसा, जायतीं वर्सां दुयेंत, जायतीं वर्सां दुयेंत, पाशयेंत चुकता. सायबा तूं म्हाका केन्ना बरो करतलो? कितले दीस जाले, म्हयने जाले, हांव अजून पिडेंत आसा. असल्या टायमार आमी कितें करूंक जाय? हाऊ डू वी प्रॅक्टीस पेशन्स? सो वी रिमेंबर Psalm number 46:10 once again. Psalm number 46:10. Be still and know that He is Lord. सर्वेस्पर देव जावन आसा आमचो सोडवणदार. हे मनान धरून जे आमच्या जिवितांत सगळें पळय कितें घडटा तो देव जाणा. Isaiah chapter 40 verse 31. Isaiah 40:31. Those who wait on the Lord will find new strength. पाशेंस घेवन रावात, बाबाठान रावात आनी बाबाठान जिवीत जियेत जाल्यार जेजू आमची घोटाय जाता. प्रतीच्या बाबडनो हें नोयन कोत्ता आसतना किरीत भाशेन एक संदेश बागेवन जुजे आमकां दिता. एक क्रिस्तांव सोंसणीकायेचो क्रिस्तांव जावं एकदम गरज. ह्या जिवितांत जायती पिडा, जायते प्रॉब्लम्स, जायतीं वायट उतरां आमच्या कानार पडटा, आमच्या जिवितांत येता. तेन्ना सोंसणीकायेचे नमुणे जावं, बागेवन जुजे भाशेन सोंसणीकायेचो आरसो जावं देव आमकां आपयता. आमेन. सगळीं आमी आतां उबी रावन थोडीशींच मागणी बापा मुखार आमी घालुया. आमच्या कोविड सभेच्या वडिलांनी आपले पोरचेक मार्गदर्शन दिताना देवाचे येवजणे सदांच फावती रावन तांकां शिकूंक देवाची कृपा तांकां मागुया. आमचे मागणी आयकून घे बापा. आमच्या सरकारान राजकारभार चलयतना सोंसणीकायेन खोजेच्या प्रश्नाक कान दिवन फुडले निर्णय घेवंक देवाचें बळ तांकां मागुया. आमचे मागणी आयकून घे बापा. आमी आमच्या कुटुंबान जियेतना आमच्या आस्तारी बागीवन जुजेची देख घेवन सदां सोंसणीकायेन कुटुंबान जबाबदारी पाळूंक बापाचें बळ आमकां मागुया. आमचे मागणी आयकून घे बापा. आयच्या नोवेनाची मांडावळ करतल्या कुसलाबाट विभागाच्या भावा भयण्यांनी कोविड सभेचो वार फुडें व्हरतना सोंसणीकाय आपणावंक जेजूकूच चिटकून रावन दुसऱ्यांक ती नमुणे जावन बापाचो आदार तांकां मागुया. आमचे मागणी आयकून घे बापा. ओगेपणान आमची मागणी बापा मुखार आमी घालुया. किरीत भाशेन सांजुजेची मदत मागुया. ही पिडा कोरोना व्हायरस पयस जावंक, जी पिडेंत आसात पॉझिटीव केसीस जाल्यात तांकां घोटाय जावंक, आनी जी मरून वेतात निमाण्या वखत्यार सांजुजे तांकां घोटाय दिवंक, तांकां सांगात दिवंक किरीत भाशेन मागुया. मोगळा बापा, बागेवन जुजेक तुवें विंचून काडलोय आनी सोंसणीकाचो आरसो करून आमकां दिलो. आमी ताचे भाशेन सोंसणीकायचे मनशां जावन थोडीशींच मागणी तुज्या मुखार आमी घातल्या. ती तूं मागून घे म्हूण आमी मागता त्या क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. गोवा
जाता जीवापासून माझ्या बाळाबोली बाळाची सुभेद जीवित माझे मिसळ भेटून जाता मोक्षा जीवा उडोपासून करे मोक्षा सोडून जीवित सोडून तोशीन बाप्पा Jesus ave voto tuka jivit moche mocha soru jivit soru koshin bappa Jesus ave voto tuka jivit moche Oczemagal babni no mojentum chemburidan sor podvidar deva bapa kamand कसलें जामून मागात हे तुझ्या हातातले बलिदान आपल्या मानाकाने मोहिमेक आमच्या आणि पोय सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेऊ सर्वेस्पर आमचो बापा हे पास्क परबीच्या सुमरमणे बोरबी आमची काळजां सदां संतोष करीत आसूं आमचे खातीर मेल्ल्या आनी पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचो हो पास्कांचो योद्न तुका दिसान दीस भेटोवन आमच्यो सुख सैमान नव्या जिविताचें बोल वाडत वचूं आनी हे भाशेन सासणाच्या संतोशाक आमी पावूं हे आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांत वाडटा सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया होय अशें आमी करूंक पावूं सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा सोर खाली सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्योन झुजेक मान दिवन आमी तुजी स्तुती करता तुका वाखाणटा तुजी किर्ती परगटा ह्या नितीबोंत मनशाक तुवें आंकवार देवा मायेचो पोती केलोय आनी ह्या विस्वाशी आनी शाण्या चाकराक तुज्या कुटुंबाचो वडील नेमलोय पवित्र आत्म्या वरवीं मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताक बापाय पोरी सांबाळच्याक तुवें ताका विंचलोय जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गेंचो सगलो दोलबार तुजी तोर महिमा वाखाणटात तांचे सांगाती आमचे ताळी मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता बापा करसून पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही दोनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले स्पर्शेन कश्ट मरूंक ससंगेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका आदीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची तेच परी जेवण जातो सणे कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो
ती आपल्याशी सांग दिली आणि म्हटले, तुम्ही समेस घेयात आणि आतले पियात, ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यानी सासणी कराचे रोगाक पातकांचे बोगसणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत ते वारोवतले हे म्हज्या उगडासा करात. Bhavataca good purgatoria. Sonia Jesu, ami odogata, ani ekasile pieta, ditle patu, tu voi povanisu, ami tuce moro porgota. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे विडास करता आनी ह्या जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काळ तुका समर दिता. तुजे मुखार योग आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुड्यान रगत सेवतले आमी समजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर दिसतले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोली बापा आनी सगळे यादकी वर्ग बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरोबर सदरून मेल्यान ती आमच्या बाबा भणीची काकलूत कर. तांकां तुजे स्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसुलीत मुखामोळ पडोवंक फावो कर. आम्हा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माये संगाती भाग्योन झुजे तिचो पोती भाग्योन धरुंता आनी सोर खाली तुका मनवल्या ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर बंदोन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणान. Amen. आमच्या सोडणाऱ्याच्या आज्ञा मनात धरून ताणें शिकवलेले प्रार्थना दीर्घेन म्हणूया. आमच्या पासवर्गीच्या तुझे नाव पवित्र, तुझी कशी तुझी कशी स्वर्गात आमचो दिसपटो त्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्या बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां आतां पडू दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या जिण्याक आमी बरो भाशेन रेखता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आखांतांतली वाटाय. कित्याक राजपूत ही पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबताचे दीस घाल आनी तुजे कुशे परमणी तिका शांती दी आनी तूं सगळ्या एकवटान सांबाळ. तुजो जियेत आनी राजवट चलयता ही सासणाच्या सासणान. सुमेची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. माय मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शैली संवसाराचे पाप काडटा ती शैलीच्या जेवणाक पयल्यान आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुमी धरणेचे म्हाका पाव तुज्या त्रास म्हाका भलायकी मेळटा.
Jesu maka tuji goro suke zomi zoshe udo Usia divya opisleche yatra tsoro polubiche Usia divya opisleche yatra tsoro polubiche Tuche bogo maknashiri Namo Jesu Ari Potri Tujhe Bogo Maknashiri Namo Jesu Ari Potri Midha Jesu Unakarsa Bela Potri Bela Vire Kato lolo ruka kado Iko lolo kurisado Kato lolo ruka kado Iko lolo kurisado प्रार्थूया सर्वेस्परांच्या बापा आमची सोडबून संभ्रमून आमी तुका गवांचो उंडो आनी दाकांचो सोरो भेटयल्यात आनी तुवें परतून आमकां तीच देणी बदलून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची कुड्यान रगत दिल्ल्या ह्या बहुमोलीक देण्या घेण्या वरवीं ह्या जिविताच्या गोरजांक तुजो आदार आमकां दी आनी ससनाच्या जिविताच्या संतोशाक आमकां सलामती पावय ही आमचे मागणी आयकून घे तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन. नोवेनाचे 4 निमणे आमकां फादर नेल्सन लोक ते ठुतो करता बायगून सुसेक आमच्या मदें दवरता आमचो नोमणो कसो देव बरें करूं फादर नेल्सन आयज मांडावळ केल्या फुसलाबाट बरे भाशेन केलां तुमी हेच भोगतीन आमी फुडें या निमणे दीस ऑल इज वेल दॅट एंड्स वेल म्हणटात इंग्लिशीन बरें शॉर्टाक पावता तें सगळें बरें जातलें फेस्ता दिसाक 21 8:30 आनी 2 वाड्यांतले एकेकांक इन्वायट केला फकत 10 जाणांक आमी घेतल्या उपरांत आयतार येता तेच भाशेन 21 7 7:30 फकत 10 जाणां आमी घेतल्या 2-3 सुमार आमी हे भाशेन करतल्या आमच्या मागणें चालूच दवरुया बायगोन तुजे आमकां राख आनी सांबाळ देव बरें सोर्बिस्पोर तुमचे स्वामी असो तुमचे सोया सोर पदवेदार देव बाप आनी पुत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा सोर्बिस्पोराक जोय जोय देवाचे देवाचे ओडकार ओडकार. Santo